No confidence motion against Shashank Desai, vice chairperson of Cuncolim municipal council. जे कोणा वायस चेअरपर्सन शशांक देसाय हे खुर्चेची कंटिन्यू वायस चेअरपर्सन नाका तेणी हात वयर काडचो वोटिंगाक. शशांक देसाय तेच्या ह्या मोशनाची फेवरा आनी जो कोण शशांक देसाय हे खुर्चेचे कंटिन्यू नाका म्हणटा तेणी हात वयर काडचो. नाव नोट केला? 1 2 3 4 5 जालें, नोट जालें. सो 5 जाणांनी हात वयर काडला. नांव घेता श्री मारियो मारियो मोरायस, आमची सोकोरिना कुतिनो, आमचो प्रेमदीप देसाय, पॉलिटा कार्नेरो, आमची पेन्झी कुतिनो. आनी डावट? आतां हांव सेकंड पॉयंट घालता. जे कोणा हे मोशनाच्या अगेन्स्ट वोटींग करपा जाय, अदर वर्ड्स जो कोणा शशांक देसाय वायस चेअरपर्सन म्हणून जायो उरले जायो तेणी हात वयर काडचो. 1 2 3 4 5 6 7 काडा, हात वयर काडा. चल, येस, नाव नोट केली. आतां आमचें वोटींग जाल्ले कडेन आसा. 12 कावन्सिलरांनी हात वयर काडून वोट केले कडेन कोणी हात वयर काडना रावना. So there is no negative voting, mean neutral voting कोणाक ना, सगळी वोटींग जाल्ले कडेन आसा. आनी हात वयर काडून वोटींग केले ते प्रमाणे हें मोशन डिफीट जाल्ले कडेन आसा. म्हणल्यार वायस चेअरपर्सन शशांक देसाय आपणा पोजिशनार तसोच उरतलो, वायस चेअरपर्सन म्हणटा कंटिन्यू करतलो अशें हांव डिक्लेअर करता. हो रिजल्ट हे नो कॉन्फिडन्स मोशनाचो. आयज वायस चेअरपर्सन शशांक देसायाचेर नो कॉन्फिडन्स मोशन जें हाडिल्लें कावन्सिलरांनी ते आयज वोटींग आशिल्ली, पूण आयज तेजी नो कॉन्फिडन्स म्हणजे वोटींग आशिल्ली. सो तें जालें. डीएमई ऑर्डरी प्रमाणे I had to chief officer of Cuncolim municipal council has to preside over the meeting. So तें आयज नो कॉन्फिडन्स मोशनाची वोटींग जालें आनी तें नो कॉन्फिडन्स मोशन तें आतां डिफीट जाल्ले कडेन आसा. 7 to 5 votes. So 7 votes against in favor of against the no confidence motion and 5 in favor of the no confidence motion. So 7 कावन्सिलरांनी आमचो नो कॉन्फिडन्स मोशनाचेर अगेन्स्ट केल्ले कडेन आसा वोटींग आनी 5 जाणांनी in favour of no confidence motion. J no confidence motion आयज हाडिल्लें शशांक देसाय वायस चेअरपर्सनाचेर तें आयज वोटिंगा आशिल्लें आनी तें वोटिंगा हांवें घातलें एज पर चीफ आमचो डीएमए म्हाका ऑर्डर काडिल्ली चीफ ऑफिसराक आनी तें हांवें वोटिंगा घातलें. 7 जाणांनी अगेन्स्ट the motion voting केलें आनी 5 जाणांनी in favour of the motion. So as such so आमचो जो वायस चेअरपर्सन आशिल्लो तो कंटिन्यू उरतलो ह्या पोस्टाचेर. तें डिस्क्वॉलिफिकेशन तेगेलें डिफीट जालें ना. So आज 1/3 majority of the councillor Cuncolim municipal council आज आमचेर ताणें नो कॉन्फिडन्स मोशन लायिल्लो आनी हो नो कॉन्फिडन्स मोशन 7 against 4 अशें डिफीट जाल्लो आसा. आनीक एज अ वायस चेअरपर्सन हांव हें सीट आतां कंटिन्यू करतलो. हांव आमचे सगळे जे कावन्सिलर्स जाणें ह्या नो कॉन्फिडन्स मोशनाक वोट केला तांकां सगळ्यांक thank you म्हणटा. तशेंच आमचे लोकल MLA Clafasio Dias हांचेय बी हांव देव बरें करूं म्हणटा की ताणें बी आमकां ह्या नो कॉन्फिडन्स मोशनाच्या वेळार जायतो हेल्प केला. 7 कावन्सिलर्स आहाय सद्या. आज मोशन 2 आहलोली, एक बीसीपीचे एक चेअरपर्सनाचे ती हांव ऑलरेडी डिफीट जाली ती. एंड नेक्स्ट चेअरपर्सना म्हाका 6 जाणांनी 7 सपोर्ट केलो आहा. 3 6 जाणां आमी एकठांय आसतली इन्क्लुडींग मी 7. आनी म्हाका चेअरपर्सन करपा तेमी रेकमेंड केलां. सो नेक्स्ट चेअरपर्सन हांव जातलें आनी आमच्या फाटल्यान आंजेला आहा आनी किरण आहा. सो तोय एडजस्टमेंट आमकां करतली. We will share the term. ही ओले 3 वर्सां 2.5 वर्सां आमी सगळ्या तिगांय मदें आमी डिसायड करतली. बट फर्स्ट तांकां जाय हांव जालोलें. So it is like I am very thankful to them for supporting me even for this today's motion also they have supported me and they are we are all together united and definitely the next chairperson is me and we are waiting for that. of no confidence motion against the chairperson Shrimati Paulita Carneiro should raise their hands. In favor. In favor. In favor. In favor of the means- confidence motion. In favor of confidence motion. Yeah. In We favor. we have brought the confidence. You all have brought confidence. Yeah, yeah. We did understand. That was a confusion. That's the confusion. Morning, sir. No confidence motion पळय जें रेज केल्लें by all the 7 councillors, and only all the 7 councillors were present, and all they have favoured against no confidence motion.